हांव प्रवीण ग्लेगन सांखळे म्युनिसिपालिटीचो काउन्सिलर देसाईनगर. हो एसटीपीचो प्रोजेक्ट जो जाल्लो आसा तेजी मागणी खूब वर्साच्यान आसा. पयलो फेज जालो बाजारांत त्या एरियात आनी खुबशे लोकांचे प्रश्न सुटले. पाणी चिरा नासले बाजारात आनी हांगासर सुद्दां देसाईनगराक आमच्या सगळ्या रहिवाशांक खूब त्रास जाताले. वर्सान वर्स तांकां सोकपीट आनी लाखांनी रुपया खर्च करचो पडटालो सोकपीट करपाक. त्या खातीर हें स्वता पीएम सरा कडेन पाठपुरावा केलो आनी हो प्रोजेक्ट बेगिना बेगीन जावचो केलो. फाटल्या 3 वर्साच्यान पाठपुरावो करता. आतां 6 म्हयने जाले हें काम सुरू जालां. ताका कॉन्ट्रॅक्टर दिले पण ते कॉन्ट्रॅक्टरांक सब कॉन्ट्रॅक्टरांक वेगवेगळी कामां दिल्या पूण तेंच्या मदीं कोऑर्डिनेशन ना. जेसीपी घालून आतां हो फाटल्यान जो खड्डो दिसता हो फाटले 5 दीस पयलीं मारला. अजून तेचेर कोण काम करिना आनी हेका आनीक 10 दीस लागतले ते चेंबर उबे करपाक. काल सांजचे वारांव हाडून वारांव घालताले तेका चिमीट इल्ले घातला कोणा पाणी मारपाक. आतां एकटाय मनीस थंय ना. सो काम सामकें संत गतीन चल्लेलें आसा. कोणाचो तेचेर कंट्रोल ना. आमचा प्रोजेक्ट सामको अत्यंत गरजेचो आसा म्हणून आम्ही सगळे लोक उगी आसा. आणि हे जे ट्रॅफिक पोलीस हांगासर जे काम करतात खरंच तांकां सलाम मारपाचो. बिचोलीम ट्रॅफिक पोलीस सेलाक ते ट्रॅफिक पोलीस होमगार्ड बऱ्यापैकी काम करून बऱ्यापैकी रस्त्याची ट्रॅफिक सुरळीत केल्ली आहे. सकाळच्या 8 पासून रातचे 10 पर्यंत ते हांगासर आसता. तांकां खरंच तेंचे देव बरें करूं मना पासून देव बरें करूं. आमची सीएमाची कॉन्स्टिट्युन्सी लक्ष मातशें घालपाक जाय. आमचा विश्वासान घेयनासतना आता हो प्लांट खंय येतलो हें खबर ना. खंय गरजेचे आसा थंय पयलीं राणे साहेबान केले बाजारांत गरजेच्या. हांगाय गरज सेकंड फेजीन जातले म्हटले. सेकंड फेजीक 20 वर्सां जरी देर आहे दुरुस्त आहे म्हणटात. आतां हांगासून म्हाका आतां प्रतापनगरच्या फुड्यान थंय हेच ना रहिवाशी ना. न्यू कॉलनी ते एक डेव्हलप जाले ताका टायम आसा अजून. तेच्या फुडें व्हरपाची गरज पयलीं हो मेन हायवे कंप्लीट करूंक जाय आसलो. हो मेन जो हांगासर आहा थंय रस्तो रुंद आसा. हांगा रस्तो अरुंद आसा. हो रस्तो पयलीं करूंक जाय आसलो आनी तेन्ना मागीर फुडें सेकंड थर्ड फेजीन ताका हात घालूं येता आसलो. तशें जाल्लें ना. तरी आसतना म्हाजी आतां हांव प्रेस कॉन्फरन्स घेता इतक्याक लागून ते जो म्युनिसिपालिटीक आमकां विश्वासान घेयनासतना हो प्रोजेक्ट केल्लो आसा. म्हणजे आतां कसो प्रोजेक्ट चलतलो कितें खंय वयतलो कितें करतलो आमकां कांयच सांगूंक ना.